तर तुमकां खबर आहा कारापुरीच्या एज्युटेशनाक 115 दीस जालेले आनी तितून आख्खो दीस भर रावताले नीता मोरजकर. तुमकां खबर आहा ते कशें उलयताले पळय ते, पूण आतां परिस्थिती अशी जाल्या की तें सारकें बरें ना आनी ताका लागून गांवचे लोक तेजे खबरेक येयत आहा. ताका बसपाक उठपाक त्रास जाता. ताका लागून आयज ही सरकाराची जबाबदारी एक्चुली. हें जें कितें आतां जाता, आतां नीता थिंगा बसोन बसोन तेजे पांयांक दुखता, हात दुखता, ताका लागून ते कडेन वचपाक जायना प्रोटेस्ट सायटीचेर. सो ताका लागून तेजी जी हेल्थ आहा, हेल्थ सद्याक तरी बिगडलेलें आहा. आई कितें म्हणपाचें आहा? तूं आतां खबरेक येयल्या पळय ती. हय, तें आतां 115 दीस बसोन बसोन आयज तेजी हालत अशी जाल्या, म्हणजे बरें ना जालें. तर सरकारान दिसना तुका हितून आतां कितें तरी तोडगो काडूंक जावो म्हणून? आतां कितें ताका आतां आमी आतां कितें कितें सांगत आहा, कितें खा जेय कितें कर. ताका आतां इतर हांव दोतोरागेर पळय तुमी हेजेर गेल्ले पळय न्हू गुडकिल्यागेर बसोना गो तूं, तें म्हणटा ना म्हणटा. तें इल्लें इल्लें पळयल्यार आतां सापूच बारीक तशें जाता. मात तरी कितें जावंक जाय आसलें न्हू. येतालें वयतालें करतालें आनी आमच्या वांगडा बसतालें कारण आतां ही म्हाजी तिसरी फावट. दिसता म्हाका अशें जाम दिलें तें, जाम दिलें म्हणून आतां दिसान हांगा पळयलें आनी गेलें आनी म्हाका तें खंयच्या खंयच कशें दिसूंक लागलें. परतें सकाळीं परतें हांगा येयलें हांव. येयलें आनी मागीर हांव परतें थंय गेलें आनी आतां म्हाका चेडो म्हाका थंय पावलो घेवन. म्हाका याद जाली हेजी. बाबा राव म्हटलें मातसो वयता आनी पळोवन येता ताका. तेजे कडेन पेज दिलें आनी हांव ताका आतां परतें पळोवन येयलें. बरें दिसना न्हू. तुमी सगळीं बराबर आसतालीं न्हू? आसतालीं न्हू, एकी कडेन उलयतालीं आई आई दिसतान करी बसता उरता थंय मजा कशी जाय. आनी आतां आतां जालें ना ताका 4-5 दीस जाले आसतले गोवा ना तेजे 8 दीस. हें सकाळीं म्हणून पूण म्हाका सकाळीं ती येयली आजकें तेजो मोठो जाला अशी ती बसला थंयच म्हणूंक लागली. हांव तशें इतरांना कोणाकूय आज मोठो जालो तो आयकलें आनी हांवें चेड्याक घेतलें म्हणटा म्हाका देव बाबा हांव चलो न्हू तेचो तूं चल म्हटलें आनी हांव हांगा देंवलें आनी हांगा येयलें. कशी तेजी ही पद्दत जाली. आतां कशी आनी कितें ती देव जाणा आमी कितें जाणा आमी कितें सांगतलीं. तें आतां सरकारान मतीन घेवपाचें. पळय लोकांक आतां अशे त्रास पडटा. सरकारान कमी घेवपाचें तो पण खरो आयकच ना आनी कांय करीत ना. ताका कांय पडलेलेंच ना लोकांचें. ताका लोक मेल्यारूय जाता आनी जगल्यारूय जाता. कांय फरक पडना. ताका फरक कांय पडना. कळटा तेजें फरक कांय पडना म्हणून कळटा न्हू. आनी कितें सांगूंक जाय? लोकांनी सांगपाचें कांय आसना. ताका फरक आनी कांय कितें पडना. सांगतलीं? आमकां येयलो वाद. हय तांकां कितें वयच्या पडलें जाल्यार कितें तरी जातलें आनी तांकां कोणाचें पडलें ना. 1 म्हयन्यान न्हू 2 म्हयन्यान तरी 3 म्हयने 4थो म्हयनो. चवथो म्हयनो लागलो. चवथो काबार जाय ते. न्हिदला तो. न्हिदला काय न्हिदो ना कोण. सगळे जागेत आहा आनी सगळे तेका आयकूंक येना. टीसीपी आयकूंक येना. तो टीव्ही पळयता कितेंच पळयता आमची पयलींच्या. आनी कितें पळयतले. ही आतां परीक्षा तुमची सगळ्यांची. परीक्षाच घेता तो आनी कांय ना. आनी काय पळयना. परीक्षाच घेता. पळयता पूण आमी बसतलीं. आमी ती जायसर बसतलीं. आमी तशी उठली ना. हें खरें सांगता तुका. जाता तितकी जाता. 5 जाणां सुद्दां जाल्यार जाता पूण बसतलीं. जाण कितले त्रास जाले आतां बसतलीं आनी ते स्क्रॅप केल्या ते उठकीत ना. तें सांगूनच दवरला न्हू. तुमी कितें करा अशें. पूण आमच्या टायम सोदचें ना. आमच्या आतां केन्नाच्या काळाचें आतां सद्याक आई तेंचो टायम चल्लेलो आहा. तुमचो टायम येतलो एक दीस. कित्याक जाणा तुमी आतां दयाल्यार काळें उरलें आनी तुमचें करून सगळें घेतलें. आमी काणजेवन इतकें फुकट गेली त्या जांगराक. काणजेवन आमी फुकट गेली आनी तुमी हेच्या घडयेन सगळ्यांच्या वाटलान दवरली. कितें करपाचें आहा आमी तें तुमकां आतां आमी दिवं. एक दोंगर तो म्हटल्यार आमचो गीम आनी पाव सगळें आमकां मेळ्ळो. कितें मेळ्ळो हळमी मेळ्ळो सगळें मेळ्ळो. मेळना कांय ना. सांगपाचें कांय ना. सांगून सगळें मोकळें जालें. तें दाखय. पावडर घालून उजरान घेवपाचें अश्वगंध ते आनी पानां उकडून हें करपाचें शेक मारपाचो. ही कसली पानां ती? लिंगडेची. ही हेका दुखीक. ते संधिवात जाता न्हू तेका. आतां ही खंयची हाडल्या ती पानां? रानान सगळें मेळटा.
ह्या दोंगरार हय. हां हे बाई. तर मातसो आमचो दोतोर आहा दोतोर प्रमोद सावंत तूं झाड्या पाल्याचो दोतोर म्हणून जाणा आमकां खबर आहा हे पळय, हे पळय तेका तेल लावपाचें आनी धोपरांक शेकपाची ते संधिवाताक बरें. तेल कळलं, खोबरें. खोबऱ्यान न्हय हेजें सरसो हां हेजे तेलान हे सरसोचें करपाचें आनी अशें हे करपाचें बांदपाचें. ही झाडां वयर आसात दोंगरार वखदां पाणी नासतना कांयच ना न्ही आनी तेणी माती करून दवरल्या सगळे वखदां पिवतात. वखदां सगळीं वखदां हे वखदाची झाडां बा सगळीं घालीं सगळे घाली सगळीं पाड घालून उडयलीं वखदाची. ही डेंगरीची झाडां बिडां आमच्या घराकडे सुद्दां आहा ती. घराकडे सुद्दां आहा. हे आमी ओहले वखदाची झाडां आहा पळय ती सगळीं प्रदर्शन घाललेलें पळय तो चिंबेल जेन्ना युनिटी मॉलाचो टायम येयलो पळय त्या टायमार तेणी सगळें प्रदर्शन घाललेलें. आनीक आतां सद्याक तरी हे पळय तुमी पळोवंक शकता जेन्ना नीता मोरजकर तेजो आवाज सगळो गोंयकार रावता तेजो आवाज आयकपाक पूण तुमकां सांगूंक जाता तें बरें ना तेका लागून तेका ते लोकांनी हे वयर कितें वखदी झाडां आहा पळय ती हाडून तेका आतां बेगीनूच बरें करपाक ती सगळीं येयलेलीं आहा तेजे खबरेक तेका दिता हीं झाडां तेका लावपाक आनी तेजी दूख आहा पळय ती उणी करपाक. आमी सजमता की तें बेगीनूच बरें जातलें आनी बेगीनूच तें गोंयकारांच्या मदें येतलें गोंयकारांक तेजो आवाज परतून आयकोंक मेवतलो म्हणून तेका हें करता. आनी सजमता सरकार हो ह्या बायलांक त्रासान घालतलो हो तेंचेर जें कितें आहा हाडलां पळय तें प्रोजेक्ट बेगीनूच हो रद्द करून तांकां एक विक्ट्री कशी दितलो म्हणून. आनी ऑगस्ट 15 तारीख कितें एक इम्पॉर्टंट दीस आहा जो मुक्ती दीन आहा जो इंडिपेंडन्स डे म्हणटा. तर आयज ह्यो कारापूरच्यो बायलो आहा पळय ह्या सरकारा कडेन मुक्ती मागता ह्या प्रोजेक्ट हो जो लोधा प्रोजेक्ट आहा पळय तेजा मुक्ती मागता. तर आमी सजमता ही आसतली आनी जी मुक्ती ही कारापूरची बायलां जी गव्हर्मेंटा कडेन मागता ती ताका बेगीनूच मुक्ती दितलो. तर नीता कितें जालां कितें तुका? आम्ही आता 2-3 महिन्याला ते बसता आतां हे तूं ते बसन आतां थंडी थिंगा लागता ते हे वॉल्साण आहा पळय आम्ही काम करताले घरान आता वचून बसता आता ते पावस पडटा सगळे वर्सांनी मातशी त्रास जाले आणि काय तशी पूण आम्ही स्ट्रॉंग आहा ते जाल्यार पूण कितें आहा हे त्रास आतां हो खास करून हो व्हिडियो काडटा इतलेंच सांगूंक सोदता हो व्हिडियो काडटा हो सरकाराक दाखोवपाक की ते थोड्या जाणांक फकाणां दिसता 115 दीस थिंगा वचना णवांक वयता तुमी मागीर परतून जेवन येता परतून बसता मागीर च्या पिवन घरा कडेन वयता आनी मागीर अहें थोड्यांक अहें दिसता की हें कांयच न्हू. पूण कितें आहा ह्यो बायलो घर संवसारूय चलयता घरचें कामूय करचें पडटा सगळें पळोवचें भुरग्यांचेंय पळोवचें पडटा आनी मागीर हे पळय ते वॉल्साणीन पळय तुमकां जायते फावट सांगलेलें तेणी ती वॉल्साण थिंगा जेणी ती सकयल तेणी चिऱ्याक घालेली आहा चिऱ्याक ते सारकी वॉल्साण लागलेली आहा आनी ती वॉल्साण जेन्ना पांयांनी ओडटा तेन्ना मागीर हीं दुयेंसां जाता. तर सांग नीता. पूण आमी भिवचे ना भिवपाचें ना आमचे ते सोडचे ना आमी आमचें काम चालूच तेजली कितेंय जावं बरी ना जावं इवन सगळीं जाणां कितें एक दीस जेवण घेवन येता रांदून आनी कितें सगळीं जाणां हेल्प करता म्हणजे तुमची ती फॅमिली आहा म्हणजे फॅमिली कशी 3 महिन्यांनी आमची अशी फॅमिली तयार जाली की ती एका म्हाका सामकी सोडपाक तयार ना पूण ह्या सरकाराक आमचें कांयच आमचें चुरचुरे येना कितें तरी येवन हांगा हेल्प करता म्हाजें काम करता आनी कितें करता कितें रांदून घेवन येता कोण हांगा येवन रांदता इतली म्हणजे ती 4 दिसांची सुद्दां आमी पयलीं काय वळखा नासली एकामेकाक पूण थंय वचून आतां इतली म्हणजे सारकी घरची फॅमिली जाली आनी ती आतां आमकां इतली सपोर्ट करता तसोच आमी सपोर्ट आमी लोधा बंद करपा खातीर दाखयतली पूण भिवची ना कितेंय जावं. आमी पळयता तें इतलें स्ट्रॉंग आहा मेंटली फिजिकली घडये ते वीक जालां आसतलें पूण मेंटली इतलें स्ट्रॉंग आहा ती हो सरकारान मातसो देख घेवची आनी जाता तितले बेगीन ह्या बायलांक ऑगस्ट 15 दिसा पयलीं ह्या त्रास तुमी ते जिता ह्या त्रासांतल्यान मुक्ती दिवची इतल्यान मागता माणकुलें खातीर मानियल वाज सायन ऑफ करता.